दिन जालो आसा बीजेपी खास कॅन्डिडेट हय हांव थँक्यू म्हणटा आमचे मॅडमींक जेनिफर मनसराजाक आनी बाबूश मनसराजाक आनी ऑल्सो आमचे बीजेपी पार्टीक म्हाजेर विश्वास दाखयलो तेंच्यांनी आनी आमकां आनी म्हाजे सगळे लोकांनी म्हाजेर विश्वास दाखयलो आनी आमच्या फाटल्यान सगळे पंच मेंबर आसा म्हाजे सारके बरे ह्या वावुरपी तेंच्यांनी म्हाका रात दीस म्हणजे टील 12 जायसर काम केलें तेंच्यांनी सारखे आमी 1 म्हयनो लागलेलो पयलींच काम करपाक आनी एक बरी विक्ट्री मेळ्ळी आमकां. टोटल कितले लीड अशें टोटल लीड आमकां प्लस 3026 27 अशें आसा लीड. तुका आनी ऑपोजिशन आमी कोणी केल्लो सपोर्ट बीन असो ऑपोजिशन म्हणून आमी पळयना आमचे लोकांक पळयता आमी मतदार आहा न्हू तांकांच पळयता आमी ऑपोजिशन बीन तकलेन घेवनूच बसना आमी आमच्या लोकांचेर जाता तितलो फोकस करता. बाबूशाचें हेंच आसा आनी मॅडमीचें हेंच आसा लोकांक ते हें करता तें आमकां ऑपोजिशन बिशन कांय लागना लोक आमचो आमी लोकांचे. आतां फुडले खंयचे काम आतां तुमी सारके पळयतले? आमी जे जिल्लान जितलो फंड आहा न्हू तितलो आमी तो पंचायतांनी आमी रावन कॉन्ट्रिब्यूट म्हणजे एक रावन काम करताले कितें उणें आहा कितें आहा ते पंचायत आतां न्यू कितें आतां खंय पेवर्स आदले घातलेले पळय ताका खूब वर्सां जालीं जावं आनी कितें गटर एक म्हणलेलें आहा तें रिपेर करतले खंय जावं पब्लिकेचे कितें प्लेसीस आहा ते आमी तेजेर लक्ष दिताले. ओके, एमएलएन म्हणलेले की फंड सुद्धा जो झेडपी घेता तो कमी येता तेच्या खातीर तुम्ही कितें तो कमीच येता तेच्या खातीर तुम्ही कितें उलोवप आमी तो सगळ्या ओवरऑल सगळ्या गोंयांत तो मायज दिवचो अशें दिसता म्हाका. खूब जे बारीक बारीक मोठी मोठी कामां करूंक मेळटली पळय ती तेतून तुका आमदाराक पासून हेतून हे मेळटा थोडे उरलेले आहा ते आमी करूंक शकता. फुटपाथ आनी गटर सोडले जाल्यार आनी कितें काम